सोयरीक बी करतना चलयेक पळोवन वतात, पूण मागीर सोयरीक जाता काय ना म्हूण कळना. तशीच हो रूख मारतलो काय ना म्हूण अजून लोकांक कळ्ळें ना म्हूण लोकांनी मातशें अजाप व्यक्त केलां. काणकोण पोळी वाठारांत सतत व्यस्त आसपी रस्तो तशेंच आरटीओ चेकपोस्ट आशिल्ल्या वाठारांत एक बरेच मोठे झाड धोकादायक स्थितीन आसा. ह्या वाठारांत रहदारी मोठ्या प्रमाणात आसताच मात ल्हान ल्हान भुरगीं लेगीत शाळेक वचपाक हांगा रावतात. हे झाड केन्नाय पडले आनी एखादी दुर्घटना घडूं येता देखून हो मुद्दो सतत स्थायीक लोक आनी मिडिया हायलायट करता. मात ह्या संबंधान प्रशासन फक्त ह्या झाडाचे माप काडून गेले, फुडली कारवाय जायना म्हूण लोक कागाळ करतात. कितेंय दुर्घटना घडच्या पयलींच हाचेर एक्शन जावची अशी लोकांची मागणी आसा. ही आमची गोवा टू कर्नाटका चेकपोस्ट आनी हांगा कितलेशेच पुलीस एक्सायज अधिकारी उरतात. हें जें दिसता तें कोविडा टायमार बांदिल्लें शेड आनी हो शेडी देखून व्हडलो एक रूख आसा आनी हो रूख पडपाच्या डायरेक्शनान आसा. तुमी पळोवपाक शकतात केरळो रूख आसता तो. हे आरटीओ चेकपोस्ट, हे सायडीच्यान हॉटेल, हे होलसेल बार आनी हो रूख जवळ जवळ 4 मिटरांच्या वयर गॅराईन आसा आनी हो आतां मातसो बँड जावपाक लागला. पोरू वर्साक हाचे खांदे पडून ह्या हॉटेलाक लुकसाण जालें 50 ते 60 हजार. आनी पळय हे खांदे कितले मोठे आशिल्ले पळय. हांगा स्कुलाचीं भुरग्यां, कॉलेजीची भुरग्यां, बालवाडीचीं भुरग्यां खूब उरतात आनी त्याच टायमार हो रूख पडत जाल्यार हॉटेलाचेर पडूं शकता, आरटीओ ऑफिसाचेर पडूं शकता, ह्या होलसेल बाराचेर पडूं शकता, नाल्यार भुरग्यांक उबी रावतात तांचेर पडल्यार तांचोय बी बळी वचपाक शकता. पयर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो. तांणी तर ऑथॉरिटीचे मनीस येवन पळोवन गेल्यात खंय आनी खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाचें मेजरमेंट काडला. टेलरा म्हऱ्यान गेल्यार टेलर मेजरमेंट काडटा पूण 6-7 म्हयन्यांनी कपडे शिवून दिता. तशीच परिस्थिती पावस वतरीक हो मारतले काय ताज्या पयलीं मारतले काय कोणी मरतरी मारतले काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. हांव मामलेदार ऑफिसान वचून मामलेदार सराक मेळिल्लो आनी सरान PWDच्या अधिकाऱ्याक सांगिल्लें की जाता तितले बेगीन हो रूख मारपाचें काम करात, नाल्यार एटलिस्ट ताजे खांदे जरी मारात. खांदे कितले भायर आसा पळयात. हे जर खांदे मारत जाल्यार रूख मातसो लायट जातलो, वजन कमी येतलें आनी वारो आयल्यार ताका व्हडलो प्रॉब्लम जावपाना अशें म्हूण सरान सांगिल्लें. पूण हांगा येवन पळोवन गेल्या खंय. सोयरीक बी करतना चलयेक पळोवन वतात, पूण मागीर सोयरीक जाता काय ना म्हूण कळना. तशीच हो रूख मारतलो काय ना म्हूण अजून लोकांक कळ्ळें ना म्हूण लोकांनी मातशें अजाप व्यक्त केलां. हो रूख पयले ती आमी कंप्लेन केल्ली. हो रूख अजून म्हळ्यार मारलोच ना. अजून म्हळ्यार हो रूख पडो येयला आनी खूब हानी जावं शकता. आतां हे हांवें बार हे म्हळ्यार होलसेल बंद दवरला आतां त्या रुखा लागून आनी हेजेर पडलो खूब हानी जाल्ली खूब. आतां आमी ही कंप्लेन बी दिला ही पळय. अजून म्हळ्यार रूख मारूं येयलो ना अजून. पयर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज दाखयल्लो. हय, तांणी तर कोण बी आयिल्ले हांगा PWDचे येवन गेल्ले. कितें सांगलें तांणी? काय सांगलें ना अजून. काय सांगलें येवन पळोवन गेल्या. हय. पूण तुमकां कितें दिसता हाजेर कितें एक्शन जातली काय कोणी मरतरी एक्शन? पयलीं एक्शन घेतल्यार बरी न्ही. म्हळ्यार हो रूख सामको हें जाला, सामको उठला सारको रूख. आतां पडो शकता तो, केन्नाय पडो शकता. आनी ह्या भुरगीं बी खूब हें रावता. पयलीं आमी सांगिल्लें आतां सेंट सेबेस्तानीची दामोदर विद्यालय खूब भुरगीं रावता. आनी कितें जाल्यार प्रॉब्लेम जावं शकता. व्हडलो मोठो प्रॉब्लेम जावं शकता. ल्हान बी न्ही. एक 4-5 लोक मरपाक शकता न्ही. 4-5 न्ही. हाके खूब पडो शकता. म्हळ्यार ग्रुपूय येता तो एक 100 भुरगीं येता. 100-150 भुरगीं येता हांगा. आनी सकाळीं पडल्या दिसाक मोठी हानी ती. ही आमचे पोळे टू कारवार ही बॉर्डर हांगा पोळे म्हणटात. हांगा कितें जालां की हांगा एक सायडीच्यान आरटीओ चेक पोस्ट आहा, एक वाटेन होलसेल बार, एक वाटेन हॉटेल आनी मुखाल्यान एक्सायज आनी पुलिसेचें चेकींग चलता. हो जो रूख आसा हो बँड जाला आनी हो केन्नाय पडपाक शकता म्हूण हे तांणी लेटर ऑथॉरिटीक दिल्लें. पूण ऑथॉरिटीक कांयच चवकशी करना म्हूण तांणी आमकां इन गोवाक आपयलो आनी आमी ताचो न्यूज केलो. आनी हांव पर्सनली वचून मामलेदार सराक मेळ्ळो आनी मामलेदार सरान PWDच्या ऑथॉरिटीक आपोवन हाडला आनी ताका सांगलें की जाता तितले बेगीन हाजो प्रोसेस आसा हो रूख मारपाचो तो करात, कारण
आपल्याक कोणी ह्या रुकामान मेल्लो नाका किंवा कोणाल्या घरादारात पडिल्लो नाका म्हण तांणी तर ऑथॉरिटीन ओके म्हणलें आनी काल एक तांणी येवन हांगा चॅक केला आनीक ताणें कितें केलें की सांगलें की पावसा आशिल्ल्यान पावसान रूख मारप खूब कठीण म्हण पूण काल आनी आयज दोनी दीस कडक वत आसा आनी हो मारपाक व्हडलो कठीण आशिल्लो एटलिस्ट तांणी मामलेदार सराले उतरां मान दिवन खाणे तरी मारपाक आशिल्लें पूण अजुनूय बी तें काम केलें ना त्याच बरोबर आमी केन्नाय टेलरा म्हऱ्यान कपडे शिवपाक गेले की तो एक जॉब काडटा तुगेले आनी मागीर कपडे 2 म्हयन्यान ते 6 म्हयन्यान दिता आनी तुगे केन्ना फंक्शन आसता तें फंक्शन जातकीर बी दिता तशेंच की हाजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय मॅनेजमेंट काड गेला ताणें ताका टेप लायली मेजरमेंट काडलो आनी तो खंय गेला पूण आतां हो रूख पावसा नंतर मारतले काय कोणाचे तरी कोण तरी मोरतरी मारतले काय म्हण लोक प्रश्न करतात कारण हो रूख पयलो मारपाची खूब गरज आसा कारण पळय तुमी हांगा तो कुसपाक लागला आनी हांगा भितर ताज्या मदीं उदक वता आनी हाचे पयलीं ताजे व्हडले व्हडले खांदे पडले एक हॉटेल डॅमेज जाले 50-60 हजार रुपया तांकां खर्च आयलो आतां खंय जर बॉम्ब स्फोट जालो आनी कोणी मेले जाल्यार अतिरेकी संघटना जी आसा ती जबाबदारी आपूण घेता आपल्याक लागून तो मेला आपूण जबाबदारी घेता म्हूण तसो हो फाल्यां रूख पण हॉटेल किंवा गव्हर्मेंट अधिकारी आसात ते किंवा कोण भुरगीं मेलीं जाल्यार ताजी जबाबदारी कोण घेतलो तें तांणी सांगचें अशें बी लोक मागतात कारण हें वेळकाडू धोरण आसा तें जर पळयत जाल्यार आनी मुखाल्लीं 5 वर्सां सुद्दां ह्या रुखाक कोण हात लावचो ना भलेही 10-15 जाण गेले जातात पूण रुखाक कोण हात लावचो ना काय अशें दिसता हाजे वयल्यान एक दिसता की पब्लीक व्हडली काय रूख व्हडलो तोय बी लोक प्रश्न करतात कारण हो रूख जर 25-50 लोकांक व्हरूंक शकता जाल्यार ह्या रुखाक हांगचो काडप खूब गरजेचो आसा पूण तशी कारवाई जातली काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण